आम्ही प्रदेशाध्यक्षांची मुलाखत घेतली, तातूंत तांणी सांगलें इनडायरेक्टली जे तुमचेर एक्चुअली प्रश्न आशिल्लो, पूण तांणी तुमचें नांव न घेता म्हटलें की खुबशे लोक अहम ब्रह्मास्मी अशें वागता, म्हणजे आय एम दी एब्सोल्यूट अशें वागता आनी ताका लागून शिस्तभंग जाता आनी ताका लागून अश्यो कारवायो करच्यो पडटा म्हणून. आतां म्हाका दिसता अहम ब्रह्मास्मी कितें म्हणलें तें? अहम ब्रह्मास्मी. म्हाका दिसता हो वाक्य कोणाक लागता हें प्रत्येक जाण तेणी शहानिशा करून पळोवपाची गरज आसा. कारण हें जर नाशिल्लें जाल्यार परत एकदां उल्लेख करता हांव, उखल्ली जीब लायली ताळ्याक हें केन्नाच कोण म्हणचे नाशिल्लो. म्हणजेच आपल्याक तें मोठेपण अशें जालें ना तें हांवें केन्नाच म्हणलें ना. कारण म्हजो हो नेचर जो आसा तो लोकां खातीर आसा. म्हजी खुर्ची जी म्हाका लोकांनी दिल्ली आसा पळय न्ही, ती लोकांची तळागळांतली कामां सोंपोवपा खातीर आनी नॉट ओन्ली द ट्रायबल. आय एम अगेन कमिंग बॅक टू द फॉरेस्ट रायट अँड अदर ड्वेलर्स एक्ट 2006. तातूंत एक गोश्ट कळटली. हांवें म्हणलां नॉट ओन्ली ट्रायबल्स. 9 जून 2025 म्हज्या राजीव गांधी कला मंदिराच्या जवळ जवळ 135 कितें सनदी डिस्ट्रिब्यूट केल्यो. ताचे पयलीं केल्ल्यो आशिल्ल्यो. तातूंत कोण आशिल्ले? एसटीक लोक नाशिल्ले, तातूंत आशिल्ले ब्राह्मण आशिल्ले, तातूंत मुसलमान आशिल्ले, तातूंत क्रिस्तांव आशिल्ले, सगळे तरेचे जात कात पात धर्माचे. म्हणजेच जो शेतकरी जो आसा, जो कश्टकरी समाज जो आसा, ती जमीन कसता आनी ताजेर आपलें पोट भरता, ह्या सगळ्यांक हो कायदो लागता तेंचे खातीर हांवें आवाज त्याय दिसा उबारलेलो आशिल्लो. पूण तें केन्ना हाडलें ना. तुम्ही पळयतात GNH.